नमस्कार. राजभाशा संचालनालय आनी अंत्रुज घुडयो हेंच्या जोड पालवान सूत्रसंचालन आनी ध्वनीशास्त्र म्हटल्यार एंकरींग आनी वॉयस मोड्युलेशन चे कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. हेका मार्गदर्शक करपी भोवमानेस्त अनंत अग्नी सर हे एक नावाजते सूत्रसंचालक आसा. गोंयभरांतल्यान जवळ जवळ 60 जाणांनी ह्या शिबिराचो लाभ घेतलो. दिसभर जाल्ल्या ह्या शिबिरात भोवमानेस्त अनंत अग्नी सर ह्यांनी एक सूत्रसंचालन करपा खातीर जी बारीक बारीक गजाली लागता, तशेंच वॉयस मोड्युलेशना बद्दल बरे तरेन मार्गदर्शन केलें. अंत्रुज घुडयोच्या वतीन वर्सभरान वेगवेगळी कार्यशाळा, शिबिरां, ब्लड डोनेशन कॅम्प, भुरग्यां खातीर भुरग्यांचो कला मेळ आयोजीत करतात. हो एक नवो उपक्रम अंत्रुज घुडयोच्या वतीन आयोजीत केला आनी ह्या शिबिरान वांटेकार जाला तांकां ह्या शिबिराचो फुडारान बरो फायदो जातलो अशें आमकां दिसता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.